Next one, Shri Viresh Borkar to move the resolution. Speaker, sir, I request to move that private member resolution, item number 4. Speaker, sir, the House strongly recommend the government to approach the appropriate agency of the center government with a specific proposals for one-time special grant of about rupees 5,000 crores for the systematic revival, protection, promotion of Khazan lands in 8 talukas, being age-old agro-ecological and agro-economic system, which will help in creating self-sustainability of the state and will take care of unemployment issue and generate robust revenue in the state. Since a huge part of the state, 18,000 hectares ancient Khazan lands remain neglected, mostly due to peculiarity of finances and to improve supportive infrastructure such as outer and inner embankments, sluice gates, creeks and backwaters, access roads, culverts, buildings, soil remediations, revival of plantation and irrigations. Speaker, sir. One minute. The resolution is before the House. Yeah, Udish can. Speaker, sir, खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब गरजेचे हो जे रेजोल्युशन आमी घातला तें हें गोंया खातीर आनी गोंयच्या शेतकारां खातीर. आयज तुमी पळयलां आसतलें आमचें जें खाजन आसा तें 3000 वर्सां पयलूचें हें खाजन लँड आसा आनी रिकमेंडेड बाय युनेस्को पासून की वर्ल्ड हेरिटेज सायट करपाक शकता म्हणून. सो इतले इम्पॉर्टंट जो खाजन लँड आसा तो खंय ना खंय आमच्या हाती भायर वयता. आयज कितलीशी एरिया आमची जी खाजन लँडाची आसा ती फ्लड जाल्ली आसा. हे जे खाजन लँड आसा तितून एग्रीकल्चर, फिशिकल्चर जावं सॉल्ट, हॉर्टिकल्चर हे ऑक्युपेशन आसा. सरकारान हेजेर खूब वर्सां जालीं निग्लेक्ट केल्लें आसा आनी तेकाच लागून हें खंय ना खंय आमच्या हाती भायर वयता. आनी जेन्ना आमी पळयता की कितें प्रयास करता, खूब कमिटीज फॉर्म जाल्यो, खूब कितें कितें जालें, पण आजून पर्यंत हें खाजन जो लँड आसा हो आमच्या हातीन येयल्लो ना जावं हेजेर आमी रोवपाक शकना. खूब एरिया आसा जे आमी रोवपाक शकना. हो हें जें खाजन शेती आसा, हें खाजन लँड आसा, हें आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या जाणट्यांनी, जेंकां आमी गांवकारी सिस्टम जो आसलो, जो गांवकारी सिस्टम मागीर कोमुलदाद कोडार येयलो, ह्या सिस्टमाच्या थ्रू हें तयार केल्लें आनी मॅन्युअली आयज आमी पळयता आसतले कितली मशिनरी येयल्या आसतली. आमी बांद पासून बांदपाक मशिनरी येयल्या जावं क्रीक क्लीन करपाक मशिनरी येयल्या. सो त्या टायमार इतली वर्सां तेंच्यांनी ते खाजन लँड तयार करपाक लागून इतली टायम काडलो आमच्या जाणट्यांनी आनी ते आयज खाजन लँड आमच्या फुड्यान आसा. आनी हें एक इकॉनॉमिकल मॉडल जो आसा जो आमकां रिवायव करपाक जाय, तेका लागून आमी हें आयज रेजोल्युशन घातलेलें आसा. आयज आमी पळयता की आमच्या जे खाजन लँड आसा थंय मँग्रोव्ज आसा, आमकां ती सपोर्ट दिता, पण जेन्ना एक्सटर्नल जे बांद्स आसा ते घडना नाल्यार ते मोडून वयता आनी आमची शेतां बुडटा. आनी शेतां बुडल्या कारणान ती खाजन लँडान मँग्रोव्ज वाडटा आनी ती फुडें फुडें येता आनी अशी कितल्याच कडेन जाल्ली आसा मँग्रोव्ज वाडोवन वाडोवन आमची खाजन लँड रोवपाक पासूंक शकना, अशें खूब कडेन जाल्लें आसा. जेन्ना आमी पळयता आजून पर्यंत जे डॉक्युमेंटरी सरकारान तयार करपाक जाल्ली, ह्या जो इंडस्ट्री आसा, खाजनाची जी इंडस्ट्री आसा हेजेर डॉक्युमेंटरी तयार करपाक जाल्ली, आजून पर्यंत ती डॉक्युमेंटरी तयार जाल्ली दिसना. कारण खंयच आमकां बरयल्लें ना की ही डॉक्युमेंटरी घेवन आमी हें खाजन रिवायव करून हें फुडें वचूंक शकतले म्हणून. टोटल सरकाराचो फेलियर जाल्लो आसा आनी हो फेलियर वाडत चल्लेलो आसा आनी हें खंय ना खंय आमकां रिवायव करपाची खुबशी गरज आसा. जेन्ना आमी पळयता आयज खूब आमची फर्टायल खाजन लँड समज जाल्या. आमची टोटल 600 स्विच गेट्स आसा. आयज 600 स्विच गेटाची कितली स्विच गेट सारकी आसा, कितली मोडल्या, खंय बुडल्या हें कोणाक खबर ना. 140 टेनंट एसोसिएशन आसा आनी ती फंक्शनल आसा काय ना हें लास्ट टायम हांवें सांगलेलें की कितलीशी फंक्शनल ना, एजीएम मिटिंग्स जायना, तेंची लिस्ट जायना, फॉर्म 3 जे आसा ते अपडेटेड जायना आनी कितली वर्सां जाली, 3 वर्सां जाली खंय एकूय जावंक ना, 5 वर्सां जाली एकूय जावंक ना. सो आख्ख्या गोंयान अशें जे आमचे रेजिस्टर्ड फार्मर जावपाक जाय ते जावकूच ना, टेनंट जावकूच ना. सो हें सरकारान खंय ना खंय धोरण घेवपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. स्पिकर सर, थोडे जाण म्हणटाले की हांवें 5,000 करोडाचे हें रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन फंड घेवपाक. थोडे जाण आसतले
सीएमूय म्हणटालो की हो 5,000 करोड मागता, कोण दितलो 5,000 करोड. हांव ताका लागून स्पीकर सर एक एग्जाम्पल दिवपाक सोदता की हे कितले गरजेचे आसा ते, जे आमचे खाजन लँड आसा, जो खाजन शेती आसा, कितली गरजेची आसा आनी कितली पिकावळ काडपाक शकता. सो हांव पयलू म्हणजे जी आमची एरिया आसा स्टार्टींग फ्रॉम आगासायम टू खोर्लीम जो कुमारजुआ कॅनल आसा, हेजे तुमकां एग्जाम्पल दिवपाक शकता की आमी कितले लॉसान गेल्ले आसा ते. कारण खूब जाण म्हाका टॉन्टूय मारतले हेच्या फाटल्यान की बाबा हो बेश्टोच रे मागता 5,000 करोड, हेका काय ते हें खबर ना. सो तुमकां पयलू हांव सांगूंक सोदता की ही इंडस्ट्री कितली व्हड आसा ती आनी हे इंडस्ट्रीन आमी कितें करपाक शकता ते. पयलू म्हणजे आमचे जे स्टार्टींग फ्रॉम आगासायम टू कुमारजुआ जे खोल्ली आसा थंय पर्यंत जेन्ना खाजन लँड आमी पळयता तेन्ना 2070 हेक्टर जमीन आसा, म्हटल्यार 27 किलोमिटर्स इतली एरिया आसा. आनी ह्या जमनीन आमची जी विलेजीस कवर करता त्यो खोर्लीम, कारांबोलीम, आदोसीम, मंडूर, दोंगरीम, नेवरा, मरकुरीम अप टू जुवारी ब्रिज, जो आमचो जुवारी ब्रिज आसा आगची थंय पर्यंत कवर करता. जेन्ना आमी फुडें वयता हे आमी जेन्ना सॅटेलायट इमेजीस पळयली तेन्ना 20 वर्सां जाली ही जी एरिया आसा ती सबमर्ज जाल्ली आसा. खुबशी एरिया हांगाली 20 वर्सां जाली सबमर्ज जाल्ली आसा, म्हटल्यार आयज 1 वर्स 2 वर्सांचे न्हू 20 वर्सां. आनी आमकां समज हे जी एरिया आसा हे एरियेन आमी जेन्ना हें करताले रोयताले तेन्ना आमचे डबल क्रॉप सिस्टम आसलो, म्हटल्यार 2 वेळा आमी भात रोयताले आनी एडिशनल समज आसा नाल्यार वेजिटेबलूय रोयताले. सो हो जो डबल क्रॉप जावं एडिशनल ट्रिपल क्रॉप सिस्टम आसा आयज तो खंय ना खंय कांयच ना आनी काबार जाल्लो आसा. थंय वरायटी ऑफ क्रॉप्स आसले, वरायटी ऑफ आमचे हे स्पायसीस आसले, हे आमी थंय ग्रो करताले. तशें जेन्ना आमी एवरेज रायस प्रोडक्शन जेन्ना आमी पळयता ते 3.5 मेट्रीक टन पर हेक्टर हो एवरेज रायस प्रोडक्शन जातालो. जेन्ना हे कंटिन्युअसली ऑन प्रोसेस आसलो म्हटल्यार जेन्ना आमी रोयताले तेन्ना. देरफॉर जेन्ना आमी कॅल्क्युलेट करता वन क्रॉप मॉडल, जेन्ना आमी एक क्रॉपाचो मॉडल जेन्ना कॅल्क्युलेट करता तेन्ना आमी पळयता की कितलो लॉस जाला तो. पयलू म्हणजे आमी पर हेक्टर कितलो आमकां ग्रोथ जावपाक जाय तो आमी कॅल्क्युलेट करता. एरिया इन हेक्टर्स ती आमी कॅल्क्युलेट करता. नंबर ऑफ इयर्स ऑफ सबमर्ज म्हटल्यार कितली वर्सां आमी सबमर्ज जाल्ले आसा ते आमी कॅल्क्युलेट करता. सो जेन्ना आमी घेतले की यील्ड पर हेक्टर आमकां 3.5 म्हटल्यार 3.5 हेक्टर आसा. जेन्ना 2700 टोटल एरिया आसा ती इंटू 2700 इंटू 20 इयर्स टोटल आमकां येता 1,89,000 मेट्रीक टन ऑफ रायस, म्हटल्यार आमकां इस्टिमेटेड लॉस 1,89,000 मेट्रीक टन ऑफ रायस जाल्लो आसा. हो जेन्ना आमी फुडें वयता जेन्ना आमी इतलो लॉस धरता मागीर तितून आमी म्हणटा कॅल्क्युलेट करता पर केजी आमी 20 रुपया कॅल्क्युलेट केलो. 20 रुपया आमी समज कॅल्क्युलेट केलो नाल्यार ₹20,000 पर मेट्रीक टन धर. तितून आमी कॅल्क्युलेट केलें नाल्यार टोटल आमकां ₹378 करोड इतलो गोंयकाराक लॉस जाला. इतलो म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता 20 वर्सांनी आमकां 378 करोड लॉस जाल्लो आसा. जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना तेजे तण येता, आमकां तण मेळटा. तण आमी समज धरलें 5 रुपयान पर केजी, सो तें आमी कॅल्क्युलेट केलें नाल्यार आमकां 94.5 करोड जाता, म्हटल्यार 1,89,000 इंटू 5,000 पर मेट्रीक टन. सो जो टोटल तण आनी रायस हो एक क्रॉपाचो धरले नाल्यार आमकां 472.5 करोड इतलो लॉस जाल्लो आसा. सो हो जो आमी कॅल्क्युलेशन केला हो एक सिंगल क्रॉप सिस्टमाचो आसा, म्हटल्यार एक सिस्टम तो समज डबल केलो नाल्यार हेजोकून डबल जातलो. दोन पिकावळी काडली नाल्यार तेजे समज एक्स्ट्रा आमी घेतले नाल्यार वेजिटेबल घेवंक शकता. सो वेजिटेबल घेतल्यार आनीक जातलो. सो प्रत्येक जो आमी टोटल इनकम लॉस पर हेक्टर जो सिंगल रायस क्रॉप कल्टिवेशन मॉडल आमी हेक्टर घेतलो आनी एक हेक्टराचो हें घेतलो एक सिजनाचो नाल्यार ₹87,500 जाता. सो इतलो जो आमचो खाजनाचो एवरी हें लँड आसा तो लॉस जाता 87,500. सो हो जो प्रत्येक शेतकाराक लॉस जाला जो आमी समज स्क्वेअर मिटरान घेतली नाल्यार 8.75 पर स्क्वेअर मिटर हो लॉस जाल्लो आसा. आनी आयज कोण कॉम्पन्सेशन दितलो? जी 20 वर्सां आमची शेती गेल्ली आसा
हेजी कोण कॉम्पन्सेशन, ह्या सरकारान कॉम्पन्सेशन दिवपाक जाय. कारण इतले आमचे शेतकार लॉसान गेल्ले आसा आनी शेतां रोवपाक मेळना. जेन्ना ही ट्रेजेडी आयज सामकी ट्रेजेडी जाल्ली आसा, खाजन सारकें सोंपलां आनी आमी जेन्ना रिवायवलाक हें करता आयज खूब आमकां आडखळी येता, ते फुडें वचपाक लागून डिफिकल्ट जाता. हितून 3 डिपार्टमेंट्स इनवॉल्व आसा, WRD, एग्रीकल्चर जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, हे सगळे डिपार्टमेंटान एकटे येवपाची गरज आसा. आनी हो जे आमी मागता हे आमी रोड मॅप करपाक सोदता, आमी फुडें घालपाक सोदता. हेका कित्याक लागून करूंक सोदता? कित्याक आमचेच समज आमची इन एंड अरावंड एरिया धरली आमी 2700 हेक्टर्साची, जाल्यार तेका अप्रोक्स अरावंड 500 CR लागतले, 500 CR, आनी एंटायर गोवा धरले जाल्यार आमी 5000 करोड लागतले. सो जेन्ना आमी पळयता हेका गरज कित्याक लागून आसा, पयलू गरज आसा ती एक्सटर्नल बांद्स बांदपाक. जे एक्सटर्नली आमी बांद आसा तेका 8 मिटर्स हायट आसपाक जाय आनी विथ आसपाक जाय 6 मिटर. इंटरनल बांद, एक्सटर्नल बांद अरावंड 13 किलोमिटर्स आमी हे एरियेक धरता आनी इंटरनल जो बांद आसा तो आमी 25 किलोमिटर्स धरता आनी हेका 6 मिटर हायट जाय आनी 6 मिटर विथ जाय. सो आमी तेन्ना फुडें आमी जेन्ना पळयता तेन्ना तेका हायड्रोलिक लॉक सिस्टम फॉर स्विच गेट्स, आयज स्विच गेटी कितल्योच मॉडर्न वयता, सो हेका हायड्रोलिक लॉक सिस्टम जाय. तशेंच आमी स्विच गेटी आसा ऑलमोस्ट अरावंड 15 इंटरनल आसा, 15 एक्सटर्नल आसा. जेन्ना आमी डिसिल्टिंग म्हणटा, इंटरनल डिसिल्टिंग ऑफ क्रिक्स जावं ड्रेन्स आसा, हेकाय आमकां पयशे लागतले. मागीर ड्रेनेज आसा, ड्रेनेज समज आमी इम्प्रुवमेंट करता, ड्रेनेज इम्प्रुवमेंटाक आमकां पयशे लागतले. जेन्ना आमी रिमुवल ऑफ वीड्स जेन्ना आमी काडपाक सोदता तेकाय पयशे लागतले. डीप टर्निंग ओवर द सॉयल आमी समज परतूंक सोदता, आख्खी सॉयल पिड्ड्यार जाल्या, पडींग जाल्ली आसा, तेका पयशे लागतले. रिस्टोरेशन ऑफ कोकोनट प्लांटेशन, आयज बांदांचेर कोकोनट प्लांटेशन रोवपाक थंयूय पयशे लागतले. प्रोविजन ऑफ रिंग वेल्स, बोरवेल्स, फार्म पॉन्ड्स, म्हणजे हे जे प्रोविजन आसा हेंकाय पयशे लागतले. प्लांटेशन ऑफ मॅंग्रोव्स अलॉंग एक्सटर्नल एम्बांकमेंट्स, भायल्यान जेन्ना आमी प्लांटेशन करतले थंयूय पयशे लागतले. रिपेर ऑफ मायनर कल्वर्ट्स, ब्रिजीस अक्रॉस रोड्स टू ट्रान्सपोर्ट फार्म मशिनरीज, एडवान्स समज आमी मशिनरी घेता जाल्यार ती मशिनरी ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून आमकां पयशे लागतले. सो हे रोड अलॉंग रोड. स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा शेतकारांक जेन्ना हेका मातसो टायम दिवचो. म्हाजो रेजोल्युशन आसा हांव कंप्लीट करपाक जाय स्पीकर सर, आनी हो कितें आसा हो शेतकारांचो आसा. जेन्ना आमी जय जवान जय किसान म्हणटा. स्पीकर सर हांव आन्सर डिटेलान दिता, तेज्या पयलीं न्ही एकूच खंयचे तरी खाजन उदाहरण आमी करतात तेका अमके पयशे दिवन ते लावन दाखोवचे. सगळे सांगता पळय न्ही आतां सगळे व्हडले. स्पीकर सर स्पेसिफीक जर सांगात हांव पयशे दिवपाक तयार आहा, तेणी जबाबदारी घेवची. हेच खाजन. स्पीकर सर हांव गोंया खातीर उलयता. स्पीकर सर हांव गोंया खातीर उलयता. 18,000 हेक्टराचें 18,000 हेक्टराचें हांव हें करता आनी स्पेसिफिकली तुमकां आमचे खाजनाचें तुमकां उदाहरण दिल्लें आसा. सो आनी सीएमांनी नोंद करची की सीएम रिप्रेझेंट करता आख्ख्या गोंयाक. हांव फाल्यां म्हणूंक शकता की म्हाज्या तितून कर, हांव तशें म्हणना. हांव प्रत्येक शेतकार गोंयचो जो शेतकार आसा तेका रिप्रेझेंट करता. स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाका टायम दिवचो, म्हाजे पॉयंट्स उरले. You summarize it. हांव summarize it in the best way. जेन्ना आमी फुडें वयता जेन्ना आमकां सिव्हिलन्स कॅमेरा सिस्टम जाय, कित्याक आमकां ट्रॅकिंग करपाक जाय. खूब कडेन मोशन डिटेक्टर्स जाय आमकां. स्विच गेट्स मोडटा जावं कितें जाता तेन्ना थिंग मॉनिटरींग सिस्टम जाय. सो स्पीकर सर ड्रोन जी आमची हें हाडला, ड्रोन फॅसिलिटी हाडल्या, ती ड्रोन फॅसिलिटी आमकां फुडें व्हरपाक जाय. बायो फर्टिलायझर प्रोडक्शन युनीट जाय आमकां. फायर कंट्रोल सिस्टम फॉर फायर कंट्रोल सिस्टम जाय समज उजो लागलो जाल्यार. ड्रायिंग युनिट्स फॉर पेडी कल्टिवेशन जाय आमकां. ग्रेन स्टोरेज यार्ड्स जाय. रायस मिल. स्पीकर सर जाले दोनूच पॉयंट उरल्या, थोडेच पॉयंट उरल्या. हांव तुमकां You be specific because you're mixing everything up together. स्पीकर सर हांव एक्सप्लेन करता कित्याक कळपाक लागून. हे आतां तुमी फकाणां करूं नाका. स्पीकर सर तुमी आयकोन घेवपाक जाय. आयज शेतकारांचे प्रश्न आसा, हो म्हाजो एकट्याचो प्रश्न. हांवूय शेतकार, म्हाका खबर आसा, तुमकां एकांची खबर नासतली. मान्य आसा, लेकिन पूण टायम दिया न्हू. तुमी कित्याक म्हाका बंद करता? बाकी उलयताले कितले डिस्कशन बंद करपाक जाय. You have to be specific. Either it is the bans or it is the fire Speaker sir, or it is the coconut trees. Let me get cleared. काबार जावनी मागीर तुम्ही उलया. You've already spoken for almost 13 मिनटां तू उलयला. Let my entire thing get cleared. मागीर तू उलोवनी थोडेच उरला. Yeah, you've already spoken for 12 minutes. Please wind up soon. 8 minutes जाय, 20 minutes धरा. 20 minutes धरा. माझे रेझोल्युशन आसा, म्हाका उलोवपाक रायट आसा.
being a legislative म्हाका आन्सर करपाक जाय म्हाका बेगीन वाइंड अप करतो हांव वाइंड अप करता स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता गोंयचो जे आमचे रायस असले जावं आमची जी सॉल्ट आसा ती पयलू एक्सपोर्ट जाताली 100 कंट्रीनी एक्सपोर्ट जाताली आयज हो एक्सपोर्ट करपाचो जो आमचो बिझनस आसा आयज इंडस्ट्री आसा ही खंय ना खंय ठप जाल्ली आसा बंद जाल्ली आसा जेन्ना आमकां हांगा ऑपॉर्च्युनिटी जाय की ही इंडस्ट्री परत रिवायव करून आमची एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जी प्रमोट करपाक जाय आनी हेका लागून आमकां सपोर्ट जाय सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान नीड टू सिस्टमॅटीक नेचर रिसोर्स अकाउंटेबिलिटी ऑफ खाजन हे मेंटेन करपाक जाय सिस्टम सर्विसीस ऑफ खाजन आयज आमी टोटल जेन्ना हेक्टर्सान पळयता 18,000 हेक्टरान जेन्ना पळयता तेन्ना हे खाजन आमकां कंट्रिब्यूट करता एन्युअली रुपीज 25,200 करोर्स आयज हें आयकूंक सोदिना आयज सरकार आमचें आयकूंक सोदिना की एन्युअल आमचो कंट्रिब्युशन आसा खाजना थ्रू जावपाक जाय आसलें तें आयज जायना हें 25,200 करोड आसा केदी व्हडली इंडस्ट्री आमचो बजट जालो सो ही इंडस्ट्री आयज निग्लेक्ट करता तुमी फकाणां मारता तुमी बंद करता म्हाका उलोवपाचो जेन्ना आमी पयले एक्सपर्ट पॅनल बसयल्ले इन 1992 एग्रीकल्चर लँड डेव्हलपमेंट पॅनल आसलें 18,000 हेक्टराचे जेन्ना आमी एक्सपर्ट पॅनलान डेटा काडलो त्या डेटान सांगलेलें की 1,12,500 जॉब्स क्रिएट जातले म्हणून डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली आयज आमी म्हणटा 1,22,000 अनएम्प्लॉयड आसा म्हणून ते हांगा जॉब क्रिएट जातले हें आयकोवपाक सोदना स्पीकर सर आमी जेन्ना पळयता आमी हेच्या पयलू जेन्ना हें जाल्लें हें क्रिएट जाल्लें तेन्ना कोण सबसिडी पासून दिनासलो आयज सबसिडी दिवन पासून आमची शेतां रिवायव जायना ही सामकी दुखद गजाल आसा ना तेका लागून हे पॅकेज हाडा ही पॅकेज हाडपाक जाय तुमी हांगा एग्रो बेस्ड जी आमची हें आसा ती खुबश्यो वरायटीज आसल्यो आनी त्यो वरायटीज आयज खंयच मेळना आयज कितल्योश्यो वरायटी आयज नाच जाल्ल्यो आसा शेणलेल्यो आसा हेका लागून सरकारान स्टेप्स घेवंक जाय जेन्ना स्पीकर सर सगळे उलया स्पीकर सर जेन्ना एग्रीकल्चर डेव्हलपमेंट पॅनल जो बसयल्लो जो पयलींचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो तेणेन बसयल्लो ऑन 22/11/1990 हो पॅनलान सबमीट तेंचो रिपोर्ट आसा तो सबमीट केल्लो आयच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेन्ना CM आसलो मिस्टर रवी नायक तेका 20/3/1992 हें एंटायर थिंग सबमीट केल्लें तेच्या फुडें कितें जालें आमकां खबर ना मात आजून पर्यंत हे जे रिवायवल आसा ते आजून पर्यंत जाल्ले ना म्हाजे कडेन स्पेसिफीक डेटा आसा आतां तुमी आसतले मात म्हाजे कडेन स्पेसिफीक डेटा आसा की कितलो खाजन पॅडी फील्ड आसा पळय तो प्रोटेक्ट जाल्लो आसा तो सो तितून दाखयता की 2,485 हेक्टर्स प्रोटेक्टेड आसा म्हणून आनी 2019-2020 कितलो हेक्टर कल्टिवेबल आसा तितून बरयल्ले आसा 600 म्हटल्यार टोटल 18,000चो 2019-2020 600 हेक्टर्स कल्टिवेटेबल आसा म्हणून हो आन्सर आसा आमी जेन्ना म्हणटा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय आयज सरकार खूब आश्वासन दिता CM खूब आश्वासन दिता PM खूब आश्वासन दिता थंय हेंवूय आश्वासन दिवपाक जाय की ही जी 5,000 करोडाची जी पॅकेज मागल्या ही हाडपाची व्हडल्यो बाकीच्यो पॅकेजी हाडटा हेच्या पयलू जायकाची पॅकेज हाडलेली मात तेन्ना खंयच खाजन इन्क्लूड केल्लें ना सो सरकारान आश्वासन दिवपाक जाय की ही 5,000 करोडाची पॅकेज हाडटलो बाकीच्यो स्टेटी समज तेंचे कडेन जायना जाल्यार एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट करून जे दुसरे स्टेट कशे हाडटा वर्ल्ड बँका कडल्यान जावं एशियन बँका कडल्यान हेंचे कडल्यान जेन्ना पयशे हाडटा हे प्रोपोजल सरकारान मांडचे आनी तेंचे कडल्यान तर हाडपाचे ऑन लोन जावं ग्रांट ऑफ फंड्स हे सरकारान हाडपाचें काम आसा सरकाराचें जेन्ना बाकीची स्टेट आमची नेबरिंग स्टेट महाराष्ट्रा तेंचो 41,233 हेक्टर्स लँड आसा तो रिस्टोर केलो तेंच्यांनी जो खाजन लँड तेंचो खाजन आसा आमच्या भशेन तसो तेंच्यांनी रिस्टोर केलो इन 5 years 5 वर्सांनी मात आमी गोंयान कितलीं वर्सां जालीं गोंय रिस्टोरूच जायना गोंयची जी एरिया आसा ती समज 18,000 हेक्टर आसा नाल्यार ही 2 वर्सांनी रिस्टोर जातली
मात हेका लागून सरकारा कडल्यान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां पॅकेज जाय, आमकां तरतूद करपाक जाय की हे एंटायरली, नाल्यार कितें जाता फॉर एग्जाम्पल सांगूंक सोदता मुद्दमून, हे एक बांद बांदतले, हांवें एग्रीकल्चर मिनिस्टराकूय सांगलां एक बांद बांदता ते सायडीन दुसरो बांद मोडटा, तो बांद मोडलो हो बांद बांदून गेले कांयच जायना, सगळीं व्हांवून वयता, सगळें उदक भितर येता. आमचे थंय सेम जाल्लें आसा, रिसंटली पयलू बांद बांदलेले, एक सायडीन बांद बांदला ते सायडीन कांयच बांद नासले, होय बांद मोडून गेल्लो. सो सगळें उदक व्हांवता. सो ते वन टायम जावपाक जाय, वन टायम करून घेवपाक जाय, नाजाल्यार अशेंच जातलें आमचें खाजन काबार जातलें आनी स्वयंपूर्ण केन्नाच जावपाक पावचें ना. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण करूंक सोदता तेन्ना शेतकारांक पयलीं स्वयंपूर्ण करपाक जाय. आमचे जेन्ना जय जवान जय किसान हें धोरण PM मोदीचें आसा, तेणेन धोरण धरला, नाल्यार पॅकेजूय दिवपाक जाय आमकां 20 मिनटां जाले तुजे. जालें एकूच पॉयंट सांगूंक सोदता, आमी जेन्ना हे खाजनाचे जे प्रॉडक्ट्स आसा आयज ताका GI टॅग मेळोन ते आमी एक्सपोर्ट करपाक शकता, अशी हो सिस्टम आसा, इंडस्ट्री आसा. हांव मागता सरकारा कडेन की तेंच्यांनी हे म्हाजेच न्हू, हांगा कितलेशे आमदार बसल्या, तेंचीय खाजन लँड आसा, तुमची आसतली खाजन लँड, आनी ती खाजन लँड रिवायव जावपाक जाय. आनी तेका लागून हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव आमचो WRD मिनिस्टरा कडेन मागता, चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता, कित्याक ही पॅकेज हाडपाक जाय नाल्यार आमी येता. 5,000 करोडाची जेन्ना पॅकेज येतली तेन्नाच खंय ना खंय कामां जातली आनी कामां फास्ट जातली, फास्ट रितीन जातली. आयज सरकारा कडेन पयसो ना, सरकारान सांगचें कितलें सांगचें, फुडें येता वयतले, फुडें वयतले आनी मागीर वर्क ऑर्डराचेर उरतले. सो हें जावपाक जायना. आमकां जाय की आमची जी एंटायर खाजन लँड आसा ते रिवायव जावपाक जाय आनी हें एक जो हेरिटेज सायड आसा, एक वर्ल्ड हेरिटेज सायड आमी म्हणटा ती आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय. हीच म्हाजी मागणी आसा आनी म्हाका दिसता जेन्ना स्वयंपूर्ण म्हणटा, आत्मनिर्भर म्हणटा, सरकार मानून घेतलो. देव बरें करूं. वेन्झे वेगस.